सध्या वाडलेली आसा. सगळे कडेन जे गुंड आसा तेंच्यांनी तोंड वयर काडलेले आसा. दिसा धांवळ्या रातचे चाकू घालता. See, आनी हे कितें जालां? Today there was a meeting with CM regarding the same. ट्युरिस्टान आमी बसले, डेलिगेशन येयलें ताका युथाचे मेवपाक की जे बारीक बारीक गँगां आहली ती आयज मोठी जाल्ली आहा आनी हेका who is responsible for this? And I think the Goa Police needs to take the responsibility. I have spoken to SP North, PI, DySP, सगल्या कडेन उलयलां आनी म्हाका दिसता तो थोडे जाण हिंगासरलो जो डीवायएसपी आहा म्हापसाचो, तेजे एरियेचे अंडर पडटा. हांवें म्हणलें, तुका सिंगम आपल्याकूच म्हणल्यार जायना. सांगला ताका हांवें फोनाचेर. हो तो म्हणटा, तुका लोक सिंगम म्हणल्यार जायना, सिंगमाच्या भाशेन काम करचें पडटा. आनी म्हाका दिसता, जो तर खऱ्यांनीच लॉ अँड ऑर्डर सारकें जातले जाल्यार हे आयज काळाची गरज आहा की you cannot allow anti social elements, you cannot allow the small time goondas who are become big now, for them to continue doing this. हफ्ते घेवप, पयशे मागप, शॉपा कडसून पयशे मागप, कोण हॉटेल बांदता तेजे कडसून पयशे मागप, extortion money. I think all this has to stop and a lot of people had gathered at the police station also. पयर आमच्या घरा लागीं the incident which took place, आमचो रवी शिरोडकराक जो मारलो at Nagwa, he was called at after the party hours and stabbed over there at 9 to 11 times. Such type of incident bring bad name for the state of Goa. आणि असले ऑर्गनायज क्रायम जे कोण करता आनी जे कोण दादागिरी आनी गुंडागिरी वाडोवपाक सोदतात, तांकां म्हाका दिसता तेंचेर कारवाई सारकी स्ट्रॉंगली जावपाक जाय. आनी मुख्यमंत्र्यान डायरेक्शन दिलां, एसपीकूय दिलां, आयजीपीकूय सांगलां, म्हाजे फुडल्यान फोन केल्ले आहा, तेंचे फुडल्यान फोन केल्ले आहा, पीआयकूय सांगलां, डीवायएसपीकूय सांगलां की हे हे हेचेर हिंगासरूच न्हू, दुसरे कडेन खंयचे कितें आहा पळय तें, तेंचेर कारवाई जावची. तांकां जाय जाल्यार एक्सटर्नमेंट, तुमी प्रोसिडींग चालू करा, तडीपार करा, सगळें करा, पूण you do it. आनी जे कोण क्रायमान इनवॉल्व जाले तांकां बेल मेळपाक उपकारना. आनी आमची, म्हाका दिसता, we have full faith on judiciary. Judiciary will see the old records. हे आयची केस न्हय, गेली 12 वर्साची, जर तर 15 वर्साची रिकॉर्ड काडीत जाल्यार कळतलें की these are habitual offenders, these are habitual people who are trying to show दादागिरी, लोकांक मारप, सुरयो सुरयांनी मारप, सुरयांनी झगडप आनी स स आठ आठ म्हयने भितर बसप आनी परत बेलीचेर सुटप, हें जावंक जायना. हितून पुलीस कितके सिरियस आसा अशें तुमकां दिसता? ना, म्हाका दिसता खंय तरी गोवा पुलिसांनी जे आदीं इन्वेस्टिगेशन्स केल्ली आहा, एक अशें इन्वेस्टिगेशन जालें, तितून तांकां हें मेवलां, सेंटन्सूय पडला आनी ती केस हायकोर्टान बेलाचेर तो सुटलेलो आहा हायकोर्टान. आनी म्हाका दिसता हें बेगींतल्या बेगीन असल्यो केशी काबारूय जावपाक जाय. हायकोर्टानूय तेजो डिसिजन बेगीन घेवपाक जाय असलें. सो पुलीस ब्लेसिंग मेळटा अशें दिसता तुमकां ह्या हितून? तशें डायरेक्ट ब्लेसिंग आसना तें. कितें जाता न्हू, loopholes of law also has to be seen. कित्याक आमी डेमोक्रेसी ना आनी डेमोक्रेसी कितें म्हणटा ते, हे कितें म्हणटा, the book says, जे आयपीसी आसूं, तेजे बूक कितें म्हणटा की once you are arrested, तुका सगले ते रुल्स आहा to be followed and in that there is a bail also. So तूं 3 म्हयने, 4 म्हयने भितर उरलो, मागीर तुका बेल मेवता. वो 6 म्हयने जावन चार्जशीट फायल जाले उपरांत तुका बेल मेवता. So all these things, finally पुलिसाची ड्युटी आसता की तेजेर चॅक दवरप की हो भायर येवन परत चालू केले हेणें दादागिरी, परत कितें गुंडागिरी चालू केली. हेचेर म्हाका दिसता चॅक दवरपाची गरज आहा. आनी हे नासतना जे कोणाक विक्टीम आहा, एक आमचो नागवाचो आदी विक्टीम आहलो, एक सरपंचाचो हजबंड, त्या केशीन ते 15 म्हयने भितर उरले. हेच मनीस 15 म्हयने भितर उरले आनी तेजे उपरांत मागीर ते सुटले. कित्याक? खंय तरी तो विक्टीम भियेलो की मागीर आपल्याक हो जितो मारीत काय अशें. इवन विटनस रावपाक लोक भियेता आनी अशें जावंक जायना सोसायटीन. गोंयान तरी अशें जावपाक जायना. दुसरे स्टेटीन जे आमी नांव घेताले, ते आयज सुदरलेले आहा स्टेटीन, त्यो स्टेटी जाग्यार येयल्ल्यो आहा. चीफ मिनिस्टराक सांगलां, you need to put a iron hand, सारको स्ट्रॉंगली रावपाक जाय हेचेर. आनी हे गुंडागिरी बंद जावपाक जाय. सीएम सीएमच होम मिनिस्टर हा आणि सीएम एका सायडीन म्हणटा की क्रायम रेट देंवता, क्रायम डिटेन्शन रेट हाय आसा, सो कितें उलोवप तुका? ना, आयज सीएम जो म्हटला क्रायम डिटेक्शन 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 जाता, हांव ना म्हणना, पूण क्रायमूय वाडटा न्हू. क्रायम वाडोवंक पडना. ती एक मॅसेज वचपाक जाय की Goa Police is very serious. Goa Police will not tolerate it. We will put that person behind bars. तो भायर सुटलो जाल्यार तेजेर एक्सटेंडमेंट प्रोसिडींग, तडीपार करप, तेका नॉर्थानसून भायर घालप हो सारकें गोंयांतसून भायर घालप. तेजेर सगळे प्रोसिडींग जाता, तेजेर वॉच आसपाक जाय पुलिसांचो आनी कारवाई तेजेर इमिडिएटली जावपाक जाय. जर तर आनी कोणाक बसून ताणें दादागिरी दाखयली, ताका इमिडिएटली ताका भितर उडोवपाक जाय.